ओय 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 कितें करता कितें करता कितें सोदता कितें सोदता गे कितें सोदता गे कितें चोरता गे कितें चोरता गे कितें आहा गे अलादीन चिराग आहा अरे तुका खबर ना मातसो ना हांव सोदता हांगा कितें तरी. अरे तुका खबर आसा हांव हांगा कितें सोदून येयला तो. तूं बेश्टो तुका रोखडेंच बरें दिश्टी पडलें हांव कितें सोदता म्हूण. तुका खबर ना सरकारान 25 करोड मोडले हांगा म्हणून म्हाका कितें दिसलें खबर आहा हे पत्रे बी पळय आहा ते भांगराचे काय कितें म्हणून मरे हांव हळूहळू आतां सोदपाक येयला. हे जर भांगराचे पत्रे आसा जाल्यार एक तितून व्हरचो. सध्या म्हारगय जाल्यात न्हू म्हणून एक व्हरोन विकचो. आनी भांगरूय खूब म्हारग जाला. हेजे व्हरोन 1 2 3 गळ्यातले हातीतले करून मातशे बूट बीट हे बी तकलेर माटो बिटो अशें कितें करचें म्हणून थारायलां हांवें. कोणाक तरी आनी म्हणून ताका लागून मरे हांव आतां सोदून येयलें. हे 25 करोड जेन्ना हांगा मोडला जाल्यार ह्या पत्र्यान अशें कितें तरी आसतले. आनी हेकाच लागून हे पत्रे आजुनूय अशें जा मरे. हे पत्रे आजून अशें जा. पळयना तूं कशें लावन दवरले ते. हेजो आतां आपूण हो प्रोजेक्ट भायर उडयता म्हणून सांगलो. हो प्रोजेक्ट आपूण दवरचो ना म्हणून सांगलो पूण आजून हे पत्रे कित्याक दवरले काय 25 करोड मोडल्या म्हणून दाखोवपाक. 25 करोड मोडल्या म्हणून दाखोवपाक. हांवें तेन्नाच म्हटलेलें ह्या सरकाराचेर ना विश्वास दवरपाचे ना. तेन्ना सगळे पत्रे काडले. आजून आतां 3 म्हयने बेश्टे मरे पत्रे. हा रिजल्ट दिलो तुमी केन्ना. लोकांनी बोवाळ घातलो आमी सगळ्यांनी बोवाळ घातलो. सगळी एकठांय जाले सगळे फुगड्यो घातले माती गोबर सगळे जाले. आतां 25 करोड मोडल्या ते खंयसून तरी तुमी कोणाचे मोडल्या ते तुमचे कडेन मागता काय कितें. आजून हे पत्रे दवरले कित्याक ते भांगराचे पत्रे म्हणून मरे हांव पळोवपाक गेलें. हे जर भांगराचे पत्रे जर इल्लो कुडको जर व्हेलो म्हाजें म्हातारपण बरें वयतलें अशें म्हाका दिसलें. आनी हेकाच लागून हांव सोदपाक गेलें. यो फुडें बी आसतलें पळोवया. भांगराचो जर पत्रो आसा जाल्यार तो व्हरचो. तुकाय बी एक व्हर. तूं एक व्हर हांव एक व्हरता. आमी 2 पत्रे हांगासून व्हेले न्हू भांगराचे. कोणूय मरे पयशे दितलो आमकां. सरकारान मरे लोकांक पिश्यान काडला. सरकारान लोकांक पिश्यान काडला. 25 करोड मोडल्या खंय. 25 करोड आवयस काळजान घस्स जावपाचें. आनी पळया हे पळयलां हे आतां कित्याक रद्द करूंक ना. रद्द केलें म्हणून सांगलें. रद्द जर तुमी केला हे पत्रे आजून तुमी दवरल्या 25 करोड भले त्या गरिबांक ते उक्ते रान उक्ते करून दी. तांकां बाबड्यांक भोंवनी त्या राना पानांनी ते उक्ते करून दी. राना पानांनी सगळे कत्तल करपाक तुमी पळय येयल्ली ते मातशें उक्ते करून लोकांक दी. लोकांची वाट लावन दवरली. आतां झाडां लायतात न्हू तुमी ते बी बरें. हांगाय बी थोडे त्या लोकांक आपले कितें तरी आसा ते शेतां बितां कितें आसा जाल्यार तांकां ते करुनी आनी खावनी त्या गरिबांक. ते 25 करोड मोडले म्हणून तर झेत मारला पळय म्हणून म्हाका हुस्को जाला. हांव खूब फावटी चिंतता हो पत्रो भांगराचो बी न्हू सांगूंक जाता चांदीचो आसतलो आनी भायल्यान बेश्टो कलर मारला आसतलो म्हणून हांव मुद्दम ते पळोवपाक येयलें. घालता आजुनूय पळयता कित्याक तो जर भांगराचो जालो अरे बाबा भांगराचो न्हू तो खरोच मरे पत्र्याचो. हेचो अर्थ 25 करोड पळय मोडल्या ती बेश्टी अफवा घातल्या लोकां कडेन. बेश्टी अफवा घातल्या. हे पत्र्याचे कंपाऊंड घालपाक जर सरकाराक 25 करोड मोडचे पडटा तूं चिंत सरकार खंय वचके मारीत आसता ते. उगडास दवर हे सगळे नाटकां हे जाता ते बेगीन खाली करा. आतां खरेंच तुमी त्या लोकांक दिला जाल्यार त्या लोकांक रानान पानान भोंवनी आनी तेंचो फुडार करुनी. भितुरल्यान पळयला आजुनूय सामान बिमान हेंचे सगळे हे सामिरी सगळी तशी आहा. 25 करोडाचे आजून दवरले पळय तशें आहा. लोकांक बेश्टे चुनो लायतात आनी दाखयतात. ते आहा ते बी काय भांगराचे ते येलो येलो दिश्टी पडटा. आसूंक शकता ते भितुरल्यान आसा ते भांगराचे आसूंक शकता कित्याक ते येलो दिसता पत्रे तांबडे दिसता. पत्रे भांगराचे आसतना ते भितुरल्यान मशीन बी घातला ते म्हाका दिसता ते मशीन पळय आहा
ते सगळे भांगराचे आसूंक शकता म्हणूनच 25 करोड मोडल्या हेका. सकयल कितें आनीक आसा काय पळय, हे ते पळय येलो येलो दिश्टी पडटा, शुअर ते भांगराचे. आणि म्हणूनच सरकारा 25 करोड लागले हांगा, कळ्ळें न्ही. 25 करोड लागले सरकारा. लय सगळी बेश्टी झटा मारता. हांगा इतले पयशे मोडले, थंय तितले पयशे मोडले, उदरगत केले. सगळी तिजोरी भरपाची. खबर आहा फुडें हांकां कोण खावचो ना म्हणून, हांकां कोण खावचो ना म्हणून सगळे दादिका पटवा सगळे लागीं करून दवरता. सगळ्या जाग्यार हेंका तेंका भायल्या लोकांक हाडून आमचे सौंदर्य, आमचे बरे जे बरे बरे आसा ते काबार करपाक लागल्या. हेंका कितें आहा, हे वयतले थायलंडाक आयलंडाक खंय तरी पयस, आमी हांगा रावपाची शेतानूच काम करीत. हेंका कितें आहा तर कांय ना. हे पळय आतां 25 लाखाची ही वस्तू हांगा अशी उक्त्यार घालून पडल्या. आनी आतां कितले म्हयने जाले लेटर खंय अजून दिवंक ना त्या चिमलाकाराक. हे केला म्हणून, रद्द केला म्हणून अजून लेटर दिवंक ना काय. आणि ही सवंगाय बी अजून पत्रे बी अजून काडूंक ना. म्हणजे तुम्ही पळयले न्हू सगळी नाटकां कशी ती दाखोवपाची दात एक आणि चावपाची दात एक. म्हणूनच हांव हळू चोरपाक म्हणून येयल्ले. कितें भांगराचे पत्रे काय 25 करोडाचे म्हणून व्हरपाक येयल्ले एक पत्र. सोदता बाबा हांव 25 करोड खंय आसा काय म्हणून. सोदचें पडटा न्हू. सरकारान खंय हांगा 25 करोड मोडल्या म्हणूनच म्हाका हुस्को जालो. पळोवपाक येयलें हांव. म्हातारपण म्हाजें कसलें तरी बरें वचोंक जाय म्हणून चिंतलें हांव हळूच कितें तरी व्हरतलें हांगासर. 25 करोडाचें कितें कितें आसा काय हांगा काय दिसना म्हाका. फटयले मेल्यांनी सगळे फटयले. चिमलाकारांक फटयले, आमकांय फटयता. 25 करोड मोडले म्हणून हिशोब दाखयता आसतलो सेंट्रलाक, कळ्ळें न्हू. सेंट्रलाक